हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली आणि बरी आसपाकूच जाय आणि आमी बीन बरी आसा. तर भायर पळयात पावस पडटा खूब. सकाळच्यान चालूच आसा. तर आता न्हू सगळी बारीक बारीक जी कामां आसता घरातली न्हू ती सगळी माझी जाल्ली आसा. पुजा बी सगळी करून जाला आणि आता उरला ते जेवण करपाचें काम उरलां. हांवें सगळी हांगा तयारी करून दवरला जेवणाची. कातून चिरून बी सगळें रेडी दवरला आनी अळसाण्याचो रोस करतलें हांव. सो अळसाणे हांवें कुकरान शिजोवन घेतले पयलीं. हांगा अळसाण्याचे सोय, कांदो, आलें लसूण बी सगळें चिरून दवरल्या. हांगा कोथमीर चिरून दवरला आनी हे कोथमिरेचे दाणे आसा न्हू ते हांव वेस्ट करना, ते रोसान घालतलें हांव वांटून. हांगा केळ्याची भाजी करतलें. केळे आसा ते चिरून पाण्यान घालून दवरला, नाजाल्यार ते काळे पडटा न्हू. पाणी घालून दवरला आनी हांगा रोसान टमाट, कांदो, भाजयेचो कांदो, मिरसांग, खोबरें ते सगळें रेडी करून दवरला. तर पयलीं आमी रोस करया. आनी हांगा न्हू हांवें कायल तापत दवरला, तेल घालून दवरला तितून. आनी पयलीं जे रोसाचे खोबरें आनी कांदो बी घेतला पळय ते हांव भाजून घेता. हांगासर लसूण आनी आलें भाजून घेता पयलीं आनी कांदो घालता तितून आनी 2 हरव्यो मिरसांग्यो घेतल्या चिरून त्यो घालता आनी मातशें तळसून घेता. हे आतां तेतून सुक्यो मिरसांग्यो घालता. आमी न्हू चड लायट असो रोस करता मसाल्याचो. चड मसालो सगळो घालिना, थोडोसो मसालो घालता आनी थोड्यो सुक्यो मिरसांग्यो घालता. नाल्यार रोस कडक जाता न्हू स्ट्रॉंग कसो, सो तो आमकां आवडना. आमी लायट करता ताका लागून सुक्यो मिरसांग्यो घातल्या. तो परतून मातशें तळसून घेता. आतां हांवें सोय घालून घेतल्या. सोय बरी भाजून घेता. आतां हांव गॅस बंद केला. आतां हांवें अर्दो चमचो हळदीचो पावडर आनी 1 चमचो गरम मसालो घालून घेतला. ते बरें मिक्स करून घेता आनी आतां हे थंड करून दवरता आनी मागीर मिक्सरान वांटून घेता. मिरसांग हांवें वांटून घेतला. आतां हांगा 1 टमाट आनी 1 कांदो रोसान घालपाक तळसून घेता. करीपत्ता घालता तितून. आतां हांव अळसाणे घालून घेता. आनी मिरसांग घालता आतां वाटलेली. आतां हांवें हांगा मिरसांग घालून म्हाका कितलें दाट पातळ जाय तें करून घेतला. आतां हेका मीठ घालता आनी बरें शिजोवन घेता हो रोस. आतां हांव केळ्याची भाजी करून घेता. सो हांगा तोप एक तापत दवरला, तेतून तेल इल्लें घालता फोडणी मारपाक. 1 चमचो तेल घातला हांवें आनी तेल तापल्या उपरांत घालता सांसवां, इल्लें जिरें घालता आनी करीपत्ता घालता. आतां कांदो एक चिरलेलो आनी हरवी मिरसांग चिरलेलो त्यो घालून घेता. बरें तळसून घेवया. तळसून जाल्या उपरांत कांदो बी तळसून जाल्या उपरांत घालून घेता केळ्याची फोडी. हळदी पावडर आनी मीठ घातला हांवें. आतां इल्लेशें उदक घालून
अशें धापून गॅस बारीक करून असो शिजोवन घेता। आनी हांगा हांवें घेतला वांग्याची कापां आनी फ्लावर। तेका हांवें फ्राय करपाक मीठ लायला, हळदी पावडर आनी लाल तिखट आसा तें लावून दवरलेलें पयलीं। सो आतां तेतून घालता इल्लेशें कॉर्नफ्लोर, क्रिस्पी जावपाक लागून घालता हांव तें, आनी हें बरें मिक्स करून घेता। आनी हांगासर आमचो रोस बरो शिजलेलो आसा, पळयात। आतां हांव इल्लीशी ओली कोथमीर घालता आनी गॅस बंद करून घेता। आतां हांव हांगा कापांक रवो लावून कापां बरें तव्यार घालून घेता। सगळीं कापां हांवें घालून घेतला आनी वयरसून बरो फ्लेवर येवपा खातीर करीपत्ता घातला तेतून। आनी हांगासर आमची केळ्याची भाजी शिजलेली आसा, तेतून खोबरें घालता आनी बरें मिक्स करून घेता। ओली कोथमीर घालता इल्लीशी आनी गॅस बंद करून घेता। तयार आसा आमची केळ्याची भाजी। कापां टर्न करून घेता हांव। आनी हांगासर हांवें शीताचो कुकर बी लायल्लो आसा। म्हाजी हांगा कापां आतां भाजून जाल्लीं आसा, अशें धापून दवरता हांव। आनी शीत बी जाला, कुकर लायिल्लो, शीत जालें। आतां म्हाजें सगळें रांदून बी जालें आनी भायर पावस बी आतां मातसो बारीक जाला। हो पळय, आतां जेवपाक बी खूब टायम आसा न्ही अजून, सो आतां मातशें बसतलें हांव। हें न्हू कालचें बुकाचें कण्ण, तें हांव आतां खावून घेता। आनी हो पळय आमचो तेजस टीव्ही पळयता हांगा बसून, हो पळय पिक्चर पळयता तो। आयज स्कुलान वचूना तो। कित्याक वचूना रे? आं कितें जालां? जोर येयला म्हणून स्कुलान वचूना। आनी आत्तां उठून बसला तो, न्हिदलेलो तो, पिक्चर पळोवपा बसला। तर हांव कण्ण पिवून घेता। तर रेडी आसा आमची आयची स्पेशल वेज थाली। तर हांगासर फ्लावराची कापां आसा, वांयग्याची कापां आसा, अळसाण्याचो रोस, केळ्याची भाजी, लोणचें, होममेड लोणचें आसा तें, शीत आनी एक चपाती आसा। चपाती न्हू हांवें आतां करूंक ना, सकाळची आसली। चला तर आमी आतां जेवून घेता। म्हजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट्स करा आनी कोण नवे आसा जाल्यार म्हजो चॅनल सबस्क्रायब करा।